नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयांतल्या पंचायती संदर्भात आमी कांय एपिसोड सुरू केल्यात. हेज्या पयलीं कांय सरपंचांच्यो मुलाखती आमी घेतलेल्यो आसा. आयज आमच्या बरोबर कुडण्याचे माजी सरपंच बाब मंगेश मळीक, जांकां भाऊ म्हणून वळखले वयता, ते आज आमच्या बरोबर आसात. तांची सरपंच पदाची कारकिर्दी बरी कारकीर्द आसली, त्याच बरोबर डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीनूय बरी आसली. आज ते आमच्या स्टुडिओन आसा. आमी जाणा जावन घेवयात तांच्या सरपंच पदाची कारकीर्द कशी आसली आनी त्यांच्या टायमार तेंच्यांनी कशा पद्दतीन सरपंच म्हणून काम केलें. भाऊ, आमच्या स्टुडिओन तुमचें स्वागत आसा. एक सांगात, तुमी कुडण्यांतले माजी सरपंच आनी तुमच्या सरपंच पदाच्या कारकिर्दीन बऱ्यापैकी काम थंयसर जालां, जे डेव्हलपमेंटाचें काम आसा. आमकां मातशें सांगात की तुमच्या त्या सरपंच पदाच्या काळान तुमी कितकी कामां केल्ली. सांगपाचें म्हणजे हांव सरपंच जाल्लो तेन्ना गांवांत तितकोसो पयलीं विकास नासलो. म्हणजे पयलींच्या सरपंचांनी हे हांवें जो विकास केला तेन्ना फुटपाथी हे ते लोक फक्त गटारात बांदलेले आसले. पूण हांवें जेन्ना हांव सरपंच जालो तेन्ना हांवें त्यो फुटपाथी सगळ्यो घेतल्यो. रस्ते संबंद आमचे रस्ते जीर्ण जाल्ले, सगळे रस्ते हॉटमिक्स करून घेतले. म्हणजे त्या टायमार गुरदास गांव आमचो APLA आसलो. गुरदासाच्या माध्यमान गुरदास गांव गुरदासा आनी गुरदासान ते हांव सरपंच जाल्लो तेन्ना गुरदासान ते सगळें आनी आमचो दिगंबर कामत सेम आसलो. तेज्या मार्फत आमी ही सगळीं कामां केल्ली. जवळ जवळ 1 कोटी रुपयाची कामां आमी थंय घेतलेली आनी सगळे रस्ते हॉटमिक्स केले. त्या शिवाय शेतां करिनासले लोक, म्हणजे शेत सामकी हे आसली. हांवें कंपनीनी वचोन सगळे साळगांवकार हे पयलीं म्हणजे आमची पंचायत सारकी नासली. पंचायत आमची इल्लीशी बारीक आसली. बारीक घर आसलें पंचायत. बारीक घर आसलें ते पंचायत बिल्डींग बांदून घेतली. आतां त्या टायमार म्हाज्या टायमार आमी ती डबल बिल्डींग बांदून, आतां ती पॉश बिल्डींग आसा. म्हाज्या टायम म्हणजे हांव सरपंच जालो तेन्ना ती बांदून घेतल्या. पूण हे सगळे हे गुरदास गांवच्या टायमार सगळे तेणी सगळो आमकां बरो सपोर्ट केलो आनी तेज्या मार्फत आमी हे कर. तेज्या उपरांत गुरदास भरपूर हे सपोर्ट करी आमकां. आनी मागीर तेणी ताका हांवें सगळीं कामां आमची जी आसली पंचायतीची ती सगळी बरोवन दिली. तेजें लिस्ट दिलें. ताका लिस्ट दिली. त्या हितून पयल्यातले पयले म्हणजे आमचे मानूस बिनस सारकी नासली, पाट सारको नासलो, पान सारको नासलो. सगळें हे सगळें जेन्ना ताका लिस्ट दिलें तेन्ना तेणी म्हाका पणजे सचिवालयान व्हरोन दिगंबर कामतीचे बसोवन ती सगळीं कामां तेणी पास करून घेतली. आनी तेज्या उपरांत ही सगळीं कामां रस्ते बिस्ते हे सगळे आमच्या रस्त्याक व्हडली व्हडली कोणां पडलेली. आनी त्या टायमार कितें आसलें की हे मातशे ते हे जाय, पूण कोणांनी हे लाय झाडां लाय म्हाज्या टायमार. मागीर ते हांवें ते गुरदासाक सांगलें अशी अशी हांगा परिस्थिती जाल्ली आहा. तेन्ना तेणी ते सगळे रस्ते टेंडरां काडून सगळे रस्ते हॉटमिक्स केले. तो काळ खंयचो, कितको खंयच्या सालांत? 2007-08 हे काळान संबंद कुडण्या गांवाची भरभाट म्हणजे अशी की शेतां सुद्दां सगळ्या लोकांनी केली. आमची शेतां कुडण्या गांव हो शेती प्रधान गांव. कोल्या काजन, हळवाटें, फोंडकूल, आक अशी व्हडली व्हडली शेतां आहा. त्या आकाक एक व्हडली मानस आहा. ती मानस सामकी हे जाल्ली. ती त्या टायमार जवळ जवळ 30 लाख रुपया मोडून ती मानस बांदून तिका फायबरची फळी लायली. फायबरची फळी घातलेली तुमी? आनी अजुनूय ती फायबरची फळी ती मानस आहा. आनी आतां कितें आहा, लोक शेतकऱ्यांनी आतां शेतकरी शेतां करिना म्हणून ती मातशी मानस कोण लक्ष दिना. दुसरे त्या टायमार पाट निसंग पाट तो असो आसलो की फळी ती लाकडाची फळी आसली आनी पानासून निसंग उदीक भायर वता तो परत परत बांदून घेवन परत बांदचें पडा. परत बांदून घेवन ताका
फायबर फळी घातली आनी अजूनय ती फायबर फळी चलता. आनी पाटाक संबंद पाट पयलीं तो हे काम केल्लें पूण तो असो तो मोडोन पडलेलो तो परत हे करून ताका हाफ पायपां घातली आनी आतां तो ते हाफ पायपां घालून आतां तो पाट बरो आहा. हो डेवलपमेंटान सगळ्यो फुटपाथी बांदलेल्यो म्हणजे हे तेन्ना फक्त हेच बांदी गटारात बांद गटाराचेच काम जातालें बाकीचें जायना बाकीचें कामां कांय जायनासलें त्या तेज्या उपरांत लोकांच्यो मागण्यो खूब हे धालाचे मांड हे ते बांदून घेतले. म्हणजे धालाच्या मांडाचें काम आहा पळय तें केलें. ते थोडे म्हणजे जिल्हा पंचायतीच्या मार्फतूय केले. म्हणजे जिल्हा पंचायत आणि तुमचे सरपंच असे म्हणजे पंचायत हे दोगांनी मेळून तुम्ही ते केले. आज एक सांगात म्हाका आज कितें जालां आज भरपूर फंड येता पंचायतीक पूण म्हणपा सारको डेव्हलपमेंट बी जायना. एकूच पंचायत अशें न्ही सगळ्याच पंचायतीची तीच उदाहरणां. पूण जर डेव्हलपमेंट करतलो जाल्यार पंचायतीन कितें करूंक जाय. आमच्या टायमार कितें जालें तेन्ना मायनींग जालां. मायनींग आमचे 2-3 पंप आसले साळगोकर फोम्यान हेंचो आमकां रेवेन्यू आनी हो रेवेन्यू प्लस आमी तो पंचायतीच्या हेका करता आनी पाट बीट काडपाक आमकां त्या टायमार पंचायतीक हे आमचे मायन ओनरूच थोडे पयशे दी फंड दिताले की ते पाट काडपाक म्हणजे कितें आहा तेंची माती त्या हितून पडा म्हणून ते आमकां पयशे दी आनी त्या मार्फत आमी ते बरोबर सप्टेंबर इंड जालो काय ऑक्टोबर आख्खो पाट काडून लिप करून म्हणजे पावस सोंपल्याच्या नंतर हें सगळें काम सुरू जातालें. आमी त्या टायमार लोकांक शेतां बितां बरीच केली. लोकांक बियाणें त्या टायमार हे न्ही मेळोवन दिले कंपनी मार्फत वचोन बियाणें मेळोवन दिलें. म्हणजे शेतां करूंक जाय हेका लागून कंपनी कडल्यान त्या पद्दतीन एक मदत घेतली की डायरेक्ट बियाणें शेतकऱ्या पर्यंत पावोवचें. ट्रॅक्टरूय घेवन दिले. ट्रॅक्टरूय घेवन दिले. आनी अजून आहा एक ट्रॅक्टर आमचो तितून म्हणजे म्हाज्या टायमार हांवें खूब डेवलप केलें. डेवलपमेंट कशें करप हे तेन्नाच्यान सुरवात जाली पंचायती. नाल्यार पयलीं इतकें डेवलपमेंट केन्ना पंचायती पयलींचे सरपंच जाले पूण असो डेवलपमेंट तेंच्यांनी केलो ना. तेज्या पयलीं डेवलपमेंट तितको म्हणपा सारको जावंक नासलो. आनी एक गजाल हांगासर आसा की आमी सदांच म्हणटा की शिक्षीत सगळे लोक आसूंकूच जाय पूण त्याच बरोबर एक गजाल दाखोवन दिली की खूब मोठो ना शिकलो सुद्दां तरी सुद्दां जाल्यार एक गांवचो डेव्हलपमेंट आहा पळय पंचायतीच्या आदारान सरकाराच्या आदारान तो बऱ्यापैकी करून येता हें तुवें दाखोवन दिलें. दाखोवन म्हणजे कितें आहा पयलीं जो प्रतिनिधी म्हणून जाता ताका पयलीं गांवा बद्दल आस ओड आसूं आपल्या गांवान बाबा स्वताचेंच काम केलें म्हणून जायना गांवा बद्दलूय कितें तरी करूंक जाय. म्हणजे सरपंच आसा आनी कोण आसा तेंच्यांनी फक्त स्वताचें पळोवन जायना त्या गांवाचें पळोवंक जाय. गांवाचें पळोवंक जाय म्हणून म्हाजो पयलीं पासून देखीक आमी शेतकरी ही आमकां खबर आसली शेतां करता पाटाक हेका तेका कितके त्रास जाता म्हणून हांवें पयल्यातले पयली मानस बांदून घेतली. पाट हे कित्या खातीर केलें की त्या फिल्डान आमी आसल्यो आनी आमकां कशे त्रास जाता ते शिकले. म्हणजे तुम्ही स्वता शेतकरी असल्या कारणान तुमकां सगळें खबर आसलें आनी तुमी स्वता शेतां करताले म्हणून ती ही कामां करून घेतली. आतां ते पाट काडूचे हे करतात. आतां कितें जालां आतां सरपंच जाल्यात सगळे जाल्यात पूण ते शेतकरी तांकां आवडूच ना शेता बद्दल. फाटलीं सादारणपणे कितकी वर्सां आतां शेतां म्हणजे आतां चालू आसा की बंद आसा कितें आतां जवळ जवळ 12 मेरेन जी आतां तरी आसतना आमी आतां अवघ्या एक कळवाट्यांतले एकूच शेत करता नाल्यार आमची मोठी मोठी शेतां ह्या शेताचेरूच आमी सगळे जगलेलो. म्हणजे कुडणे हो शेती प्रधान गांव शेती प्रधान गांव आनी हेजेरूच लोक जगलेले सबंद. पयलीं सगळे भुरगे शिकले हे केले ते भात विकून हे करून जाणट्यांनी आमकां वयर काडलेले. म्हणजे शेत हो पयलो एक म्हणजे असो म्हणजे कश्टाचो उद्योग आसलो पूण तरी सुद्दां त्याचो एक मोठो आदार आसलो. कित्याक लागून कुटुंब चलोवपाक लागून भुरग्यांच्या शिक्षणाक लागून किंवा आपल्या फ्युचराक लागून हितूनच लोक वयर सरलेले. आनी आतां लोक शेतान वयचे म्हटल्यार तयार ना. म्हणजे शेत करपाची आतां पद्दतूच कमी जाली. वयल्यान आतां शेतां करपाक सुद्दां बरी
कित्याक तर फक्त आतां बी फक्त लावपाचो एकूच हे नाल्यार भात मळणी हे ते सगळें आतां यंत्रणा येयल्या. तेन्ना अशी यंत्रणा नासली. आसली यंत्रणा पूण ती अशी आतां मळपाची हेजी तशी नासली. तेन्ना मानाय घासोवचे पडाय. आतां तशें ना. आतां लोक शेताक करून फाटल्यान सगळ्या प्रकारची मशिनां मेळटा आतां. मशिनां मेळटा. उलट सबसिडायज मेळटा. सबसिडायज मेळटा. आनी वयल्यान मशिनां घेवच्याक गव्हर्मेंट 90% 70% सबसिडी दिता. गव्हर्मेंटान शेतकऱ्याक लागून बरें हे केल्लें आहा. म्हणून आतां आनी एक गजाल सांगा सर, म्हाका एक सांगात, तुमी सरपंच पदाची कारकीर्द जी आसली पळय ती तुमची बरी आसली कारकीर्द. ते सगळ्या त्या कारकिर्दीन तुमी बऱ्यापैकी डेव्हलपमेंट केलो आहे. पण त्याच्या नंतर आतां डेव्हलपमेंट चालू आसा, कितें जालां? आतां डेव्हलपमेंट म्हणून आतां पंचायतीक ते प्रत्येक फावटी सांगता आमचे कडेन फंडूच ना. म्हणजे तसो फंडूय येना आनी मायनिंगूय बंद आसा. आतां तेन्ना आमकां तो फंड येय बी आनी तेन्ना मायनींग चल्ल्या कारणान कंपनी हे ते हेजे मार्फत सगळो तो फंडूय बी भरपूर मेळ्ळा. आज तें सगळें आतां तितूरलें कांय ना. ते तशें सगळे कंपनी म्हणजे खंय तरी एक आर्थीक बळकटी पंचायतीक जाय पडटा डेव्हलपमेंट करपाक. आनी आतां रेव्हेन्यू कलेक्शन जें आसा पळय घरपट्टी आनी कितें तें कितक्या प्रमाणान आसता? म्हाज्या टायमार हांवें हो गे घराक 30 रुपया थंय 25 रुपया घरपट्टी आसली. म्हणजे इतकी कमी घरपट्टी आसली त्या टायमार? आसली. वाडय म्हणून सांगलेले पूण हांवें लोकांक त्रास जातले म्हणून वाडयले ना. पूण आयज ती घरपट्टी 500, 1000, 1500 पावली आहा. म्हणजे रेव्हेन्यू कलेक्शन आयज आसा? आयज आहा. नाल्यार त्या टायमार इतक्या पयशांनी आमी कामां केल्ली. म्हणजे त्या टायमार कमी जरी घरपट्टी आसली, जो रेव्हेन्यू कलेक्शन जातालें ते पंचायतीच्या कामाकूच मोडूंक जाय अशी एक तुमची एक धारणा आसली. धारणा आसली आनी ती कामां जाय. आमी आजून गटारां बांदलेली, आजून गटारां तशी आहा, मोडोंक ना. नाल्यार आतां थोडी थोडी गटारां आडवी पडली. म्हणजे बांदता थंय आसा रोकडीच कॉलॅप्स जाता. म्हणजे सबस्टँडर्डचें काम जाता असो प्रकार जाता भितून. आमी तेन्ना ती कामां सुद्दां तशी करून घेतलेली. आजून ह्या टायमार गटार बांदलेले इतके गडगंज आहा ना, आजून कांयच जावंक ना ताका. आतां मायनिंगाचो कशें आहा, हे सगळे पंचायती आहा पळय मायनिंगाचेर म्हणजे बऱ्याच प्रमाणान त्या टायमार मायनिंगाचेर डिपेंड आसल्यो. कारण खूब मोठ्या प्रमाणान रेव्हेन्यू मेळटालो. आज मायनिंग बंद आसा. तुमकां दिसता की मायनिंग सुरू जावंक जाय आनी रेव्हेन्यू कलेक्शन बी हें सगळें वाडोवंक जाय? पूण हे कामां सगळी मायनी चालू जात हे सगळी जी आहा ही लोक आतां सरपंच जो आहा ते तो जर व्यवस्थीत ते सगळें जर हाताळी जालें, कंपनी कडेन सगळ्या कडेन बरें रिलेशन धरी जाल्यार कंपनी तुका दुखयना. कंपनी सुद्दां गांवाच्या विकासाक लागून कितें कितें दिवंक सोदता, हातभार लायता. हातभार लायता. पूण कंपनी कडेन ते पद्दती नाल्यार सगळो स्वताचोच विकास करूच्याक जर वता जाल्यार कंपनी तशेंय दिना. ना ना तशें जायना. तशें आमच्या टायमार कंपनी आमकां कितें सांगात, गांवाचें कितें करूंक जाय ते घेवन काम तूं तें करी. तुजो विकास करूंक ते फाटी फुडें. ते म्हणजे वैयक्तीक पर्सनल विकासाचेर ते करिनासले. म्हणून तेन्ना आमी ती बियाणे सारे बिरे जे लोकांक जे वाटले ते तेंच्या कडसून घेवन लोकांक दिले. म्हणून त्या टायमार शेतां भितर सगळ्या लोकांक आमी शेतां सारे बिरे फुकट दिला. म्हणजे एकूणच जर गांवचो विकास करतलो, तो शेतीचो विकास आसूं, बरो जाय न्हू, शेतीचो विकास आसूं, वैयक्तीक विकास आसूं, गांवचो विकास हें करतलो जाल्यार पंचायत सक्षम जाय पडटा. त्याच बरोबर पंचायत मंडळ आसता पळय तें बरें जाय पडटा. तें बरें जाय पडटा. बरें, आतां नवे जे पंच मेंबर जाता नवे, आतां कितें जालां, पयलीं कशें आसतालें, पयलीं एक वयस्क लोक आसले ते निवडून येताले. आज सगळे यंग युवा पिढी आसा. युवा पिढी शिकलेले आज जर शिकलेले पिढी आहा म्हणजे आज तेंच्यांनी गांवचो डेव्हलपमेंट बरो करूंक चड बरो करूंक चड बरो करूंक जाय. ते पद्दतीन जायना आयज का. म्हाका सांगा, आज एकामेकाचे पांय ओडूच्याक उरल्या. तें ओडूंक जायना आनी तें करूंक जायना. फक्त काम करचे लोकांक हौसूच ना. आनी हें कारण कितें, हें पांय ओडपाचें राजकारण जाता. तेका लागून तेजो खीळ बसता, तो खंय डेव्हलपमेंटाक खीळ बसता. तुमी आतां आज प्रत्येक जाण आतां शेती करतले तें काम म्हणजे ती सर्वीस न्हू. ती आयज पळय तेन्ना भायले लोक सुद्दां येवन आमच्या गांवांत शेतां करी. गांवांतले लोक सगळे आनी गांवचे लोक बरे सुदृढ आसले.
ह्या शेतांनी काम करताले, काम करून करून आज सबंद लोक सुद्धा आळशी जाल्ल्या. हेजे मेन कारण म्हणजे हे आज जे फुकटच्या लोकांक तांदूळ मेळोंक लागले आनी हे मेळोंक लागले 2 रुपयांनी 3 रुपयांनी, हेजो परिणाम चड करून ह्या शेतांचेर जाल्लो आहा. BPL आनी कितें हे जे मेळपाक लागले जास्त मेळपाक लागले. ही कितें आहा, शेतकऱ्याकूय ते मेळटा. पयलीं पंचायती मार्फत हे गव्हर्मेंट शेतकऱ्यांक बी तांदूळ दिनासलो, शेतकऱ्यांक दिनासलो. आतां कितें आहा, सगळेच BPL जाल्या. आतां सगळ्यांकूच दिता ते. आतां सगळ्यांकूच दिता. येयल्लो गेल्लो काय बता जाय आज सगळ्यांक. आतां कशें आसा, आतां तुमची कारकीर्द बरी गेली, तुमी बऱ्यापैकी सरपंच पद म्हणून भुशयलें तुमी आनी बरें काम केलें. म्हाका एक सांगात, आतां जी नवी पिढी येता पळय, यूथ येता, तांकां तुमी कितें सांगूंक सोदता, कशा पद्दतीन काम करा म्हणून? म्हणजे कितें आहा, गांवाचो पयलीं ते गांवांत कितें कितें हें करूंक जाय. आज गांव आज भुरगे बी शेतांनी बितांनी काम करूंक सोदता. प्रत्येक जाण फक्त सर्विसूच करूंक सोदता. आज बारीक जर हे जर घेवंक वयशी जाल्यार आज गव्हर्मेंटाच्यो इतक्यो स्किमी आहा. आज आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान शेतकऱ्या खातीर खूब योजना काडल्या. ट्रॅक्टर घेवच्याक सबसिडी आहा, बियाण्यांक सबसिडी आहा. सगळ्या कृषी जे अधिकारी आहात ते सुद्धा पंचायतीन येतात, पूण ते थंयसर येतात ते खऱ्या शेतकऱ्यांक थंय आपयता. पंचायती दिले पूण शेतकरी मेळना. शेत करणारो थंय येवंक जाय. शेतकरी करणारो ती कमिटी पचत मेळोंक जाय आनी त्या अधिकाऱ्यांनी ते कमिटीक लोक आनी गांवांतल्या शेतकऱ्यांनी बी तांकां प्रोत्साहन दिवंक जाय शेतां करपा खातीर. आनी ही पंचायत मंडळाची सुद्दां हें काम आसता, एक जबाबदारी आसता की तेंच्यांनी गांवांत सगळ्याकूच सर्विसो आयज गव्हर्मेंट सगळ्याकूच सर्विसो दिवंक शकना. शेती मार्फत म्हणजे ते कामूच न्हू, पयलीं आमी करिनासले. तें एक उत्पन्नाचें साधन, तितूनसूनय पयशे मेळों येता. तितूनय पयशे मेळों येता. आनी आयज शेतां हेका दर आहा. आज तांदूळ खूब म्हारग जाला. तांदूळ आज खूब तांदूळ तो उकडो तांदूळ 60-70 रुपयांनी किलो जाल्लो आहा. भाताकूय आतां दर बरी आहा. पोरू सांगपा पोरू सुद्दां आमी शेतां केल्लीं बरें. आनी पयलीं तरी ते मायनी चालू आसले तेन्ना शेतांक कीड हे ते, पूण आतां आमी 2 वर्सां शेतां केलीं, आमी शेतांक कीड बीड कांय ना, शेतां बरीं पिकता. हे म्हणजे शेत रोयल्याच्या नंतर तुम्ही तांदूळ विकू शकता. जाय जाल्यार जे भात आसा पळय तें घेवन वयतात. म्हणजे सगळ्या प्रकारच्यो फॅसिलिटीज आयज आसा. आनी तुका चड पयलींच्या भशेन खर्च जायना. एकदां तुजो तो खर्च भरता आयज परिस्थिती जर पळयशी जाल्यार. म्हणून तुका आयज आमचे जे हे आहा सरपंच तेंच्यांनी सबंद शेतकऱ्यांच्यो मिटिंगो घेवन आदी पयलीं म्हणजे आमची ते आतां शेतां जर करतलो जाल्यार मिनरल फावंडेशन आहा. अजून बी आतां हे चालू आहा. आतां मायनी चालू करूंक जाय म्हणून तेंच्यांनी हेरिंगां घेतलेले आहा. ते पूण ही आतां हेरिंगां घेतल्या, पूण हेंचे पंचायत मंडळान कितें करूंक जाय ते मिनरल फावंडेशन त्या कंपनींनी सांगलां तुमकां हे दितले ते दितले, पूण तेंच्या कडसून करून घेवपाची हे मंडळा कडेन आसा. पंचायतीची जबाबदारी ते करून घेवंक जाय. आयज जर ती ही शेतां जर करतलो जाल्यार हेंच्यांनी ते कंपनी मार्फत ते पाट काडून घेवंक जाय. हे पाट बीट आतां इतकी वर्सां शेतां बंद पडल्या ती बंद हे जाल्ल्या. म्हणून हे पंचायत मंडळान जर आयज आमच्या गांवचो सुद्दां जर विकास परत शेतां बितां करतलो आनी करूं हे जाय जाल्यार तेंच्यांनी गांवांत अश्यो शेतकऱ्यांच्यो बैठक आयज सबंद आमचे 7 हे वार्ड 7 वार्डांनी सगळे शेतकरी आसा. 7 वार्डांनी शेतकरी आसा. थंयसर तेंची मिटींग घेवन आयज तांकां सबसिडी मेळटा हे मेळटा हे सगळें ते हेंच्यांनी सांगो की शेतां करपाचें तांकां प्रोत्साहन दिवंक जाय. सगळ्यांक सर्विसूच पिळच्यो ना. आनी शेतां केल्याच्या नंतर कशें आतां गांव समृद्ध आनी सुजलाम सुफलाम जातलो अशें जातलें. पळयात, आज तुमी आमच्या स्टुडियोन येयले. तुमच्या सरपंच पदाची कारकीर्द त्या टायमा वयलो डेव्हलपमेंट
त्याचबरोबर दुसरे वटेनसून तुम्ही आणि एक गोष्ट केली की गांव कृषी प्रधान गांव कसो करू शकता, शेतीचे काम कशा पद्धतीन करू शकता आणि नव्या पिढयेन शेती कित्याक करूंक जाय हें सगळें तुम्ही सांगले. भाऊ, तुम्ही आमच्या स्टुडिओन येयले, सगळी माहिती बऱ्यापैकी दिली, त्याबद्दल तुमकां धन्यवाद. धन्यवाद.